ह्या वर्सा आमकां जेजू सकल काडलो म्हणून तशें आमकां आजून पर्यंत आमकां अलाव करूंक ना, तेंच्यांनी अलाव करूचो इतक्याच आमी तेंच्या कडेन मागता. आमकां वात येते खूब आमकां दिनाय म्हणटकीर आमकां पुलीस हे वता भितर घाताय. कित्याक आमकां म्हणजे मागीर मस्ती केली म्हण आमी तापाळ मारला आमकां. माती मोव आसता थंय कोणूय खणटा अशें म्हणटात. त्याच प्रमाण गोंयच्या सायबाच्या पवित्र शव प्रदर्शना दरम्यान जे बारीक लोक ओल्ड गोवा फुलां वा मेणवाती विकतात तांची खंय तरी सतवणूक जाता आनी तांकां फुलां मेणवाती विकपा पासून आडायता अशी त्या लोकांची कागाळ. फाटलीं कित्येक वर्सां पयस पयसल्यान येवन हे लोक हांगा आपली पोटां भरपाक मेहनत करता. मात तांकां कोणेच इतलीं वर्सां आडायलें ना. जाल्यार ह्याच वर्सां आमकां कित्याक आडायता? आमची फुलां पिड्यार जालीं ताची भरपाई आतां कोण दितलो अशे प्रश्न हे लोक करतात. पंचायती वतीन सगळ्या लोकांक बॅज दिल्ले आसा, मात तरी पूण पोलीस आमचें आयकून घेनात आनी आमी कितेंय म्हणल्यार आमकां धरून व्हरता आनी जेलीन घालता अशेंय ह्या लोकांचें म्हणणें. आमचेर अन्याय जाता मात सगळे जाण एकामेकाक बोटां दाखयता. आमी गरीब लोकांनी करचें तरी कितें अशे प्रश्न हे लोक करतात. कांयच आयकून न घेता पोलिसांनी आमकां धरून व्हेलें. आमकां एक्सपोजिशन कमिटी कडेन लेगीत उलोवंक दिलें ना अशेंय ह्या लोकांचें म्हणणें. हाची दखल सरकारान घेवची आनी आमकां फुलां आनी वाती विकपाक दिवचें म्हण लोक मागतात. आयज आमी ओल्ड गोवा हांगासर आनी आमचे कडेन दिसता ते बारीकशे जे काम करपी म्हणजे फुलां आनी वाती विकपी हे लोक आसा आनी आमच्या फुड्यान आसा ते जमा जालेले आहा. तांकां अलाव करना फुलां आनी हे विकपाक. कोण आसा उलोवपी? हय सांगा. हां आमकां वात येते खूब आमकां दिनाय म्हणटकीर आमकां पुलीस हे वता भितर घाताय. कित्याक आमकां म्हणजे मागीर मस्ती केली म्हण आमी तापाळ मारला आमकां. तुमचेर तापड मारलो? आनी 2 आयत्रा वयलो मागीर सोमरा वयल्लो कोर्टान व्हरोन मागीर हें केलें. मागीर आदले दिसा मागीर आमकां पयशे दिन बेल दिन म्हाका हें करून सोडला फारीक करून 50 रुपया. कित्याक लागून तुमी फुलां विकता म्हणून? वात्यान फुलां विकता म्हणून. आनी मागीर कितें हांव भायर सत्ता हांवें विकूंक नाकून एक पयसो करूंक केलो ना. फुलां सगळीं आमगेली पेड्डी जाली. ओके. तुवें विचारूंक ना कित्याक? हेंच्या नासतना तेमी वयलो म्हाका. मागीर आमकां हेंच्या हांवें केलां. मागीर गणेश उबो जाता पळय म्हाका मोटरान घालून वयलो. मागीर वात्यो कांय मोडल्यो उडयल्यो पेड्डी केल्यो सगळे इबाड गेलो सगळे फुलांचो. फुलां आनी वाती पेड्यार केले? हय पेड्डी केल्यो. इतली फुलां हाडलेली. कितलीं वर्सां जालीं? वर्सां आमकां जायती वर्सां जालीं. जायतीं वर्सां जालीं तुमी हांगा ओल्ड गोवा फेस्ताक येता न्ही? आमी फेस्ता येता न्ही आख्खी न्हंयेन येता आमी आनी आमी इंकता हिंगा आख्खी न्हंयेन कोतां. न्हंयेन कोरून आमी फेस्ता मागीर लास्ट आमी 4 तारखेक आमी वयताय. कळ्ळें? आमी चड हें रावनाय. कित्याक आमी आमकां मागीर पंचायतीन आमकां एक बेंच दिल्लो ते पाटी 17 कितें अशें. मागीर आमी तो बेंचाचेर आमी हें केलें आनी आमकां टिकेट करून वताली तेन्ना कितू हें. तुमी खंय साकून येता? आमी बेतालबाती सावन येता हिंगा फुलां विकपाक. इतले पयसून तुमी हांगा येता फुलां विकपाक? कित्याक म्हज्या पोटा लागून आमी घेताय. कित्याक आमी बेतालबाती सावन तें गाडो बंद करून. ओके. पात्रांव, तुमी एक फिजिकल चॅलेंज तुमी कितलीं वर्सां जालीं हांगासर? 15 वर्सां जालीं. 18 वर्सां जालीं. 18 वर्सां जालीं हांगासर तुमी? 23. तुमी कित्याक अलाव करूंक ना फुलां विकपाक? कित्याक? प्रॉब्लम जाता म्हणून? ओके. आनी मातशें आई तूं खंयची? काय जालो? कितें जालां? आमकां फुलां आमी फुलां हाडलेलीं आमकां विकपाक दिना जाल्यार तुमी विकूं नाकात म्हणून आमी इतक्या पयशे घेता. आमच्या फुलांचो इबाड जाला. आमी कितें करपाचें? कोण भरपाय भरतलो आमची? फुलां इबाड जाली आमी. तुमी वर्सान वर्स येता? वर्सान वर्स आमी पयल्या न्हंयेनाक येता. वर्सान वर्स आमकां आतां 20-30 वर्सां जालीं हांगा येता आमी. आमकां फुलां विकूंक दिना. अंयच्या वर्सां आमकां दिना नाल्यार इतक्या वर्सां आमकां कितें कोणी म्हणूंक ना. आमकां बेज सुद्दां पंचायतीसून दिला. अंदूय दिला आनी पयलींय दिला आमकां. कितें दिलां दाखय म्हाका. कितें दिलां तुमकां? हो बॅज दिलो तुमकां? हो बेज
हो बँक दिल्या दाखया एक 13 दिलो हे कोणी दिला तुमका आणि पंचायतीचे दाखोवन सुद्धा तुमका थंय रावपाक दिना एक आमच्या स्कुलाच्या भुरग्यांनी आयडी कार्ड दिता पळय ते तशी भाशेन तुमकां दिलेले हां पुलीस म्हणता आमकां हे पळय हां आता आम्ही हे आमचे पयलीचे आणि आता दुसऱ्या वर्साक अशें सांगता हां हे पयलीचे तुमचे हां फक्त गर्दी जाता म्हण तुमकां थंय दवरना आणि तुम्ही हय गर्दी जावंक ना आमी सदांच आमच्या लायनीन विकत आसताली हां आतां ह्याच वर्सा आमकां प्रॉब्लेम जालो आम्ही मध्ये कोणाची येना नाल्यार इतली वर्सां आमी इकले आमकां केन्ना प्रॉब्लेम येवंक ना आणि आम्ही लोकांकूय त्रास कोन्नाय बाबा हां आम्ही जाणा आमचे सांबाळ हां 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 ही सगळी आमची पयलीची गाडी स्टार्टिंग फर्स्ट कार्ड हे आमचे हां ह्या वर्सा तुमकां पंचायतीन कितें सांगलां पंचायतीन आमकां काय सांगलें काय हां सांगला तुमकां कार्ड हे केलां आम्ही आमचे काम केले हां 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 बट तुम्ही मेळ्ळे पंचायतीक फादरीक मेळ्ळे कोणाक मेळ्ळे तुमी वचून हां फादरान कितें सांगलां तर मेळोंक ना आमकां हां एकटो मेळलो तेणें सांगलें कितें आमची काय हे ना हां प्रॉब्लेम हां हे पुलीस करता म्हणून आतां एकमेकाचेर घालता सर आमकां तर कांयच खबर ना हेच प्रॉब्लेम जाला आमकां कोणा कडेन कितें म्हणपाचें ना काय ना पॉलिटी करता काय आमी भीष्मा कडेन गेल्ली आमकां कशें आमकां तेणें सांगलें कितें फादराचें काय ना हां आनी तुमी उलया म्हणून सांगलें फादरा कडेन वचून हां आनी तेच आमी भितर उलोवपाक गेल्ली आमकां सोडी नासलेली आमी 3 जाणां गेल्ली 1 2 3 आमी भितरसून अशीच सरून गेली हां आनी तेच आमी विचारपाक गेली हय मागीर तेंच्यांनी आमचो फादरान मागीर मॅसेज घातला म्हणून तेणें सांगलें तुमकां इकूंक दिवचो ना आपूण हां मागीर म्हणूंक लागलो आमकां लागना हे पुलिसांक लागता म्हणूंक लागलो हां म्हणजे एकामेकाचेर आतां कांयच खबर ना बाबा आमी गरीब कितें करपाचें म्हणून हां आमचो इतलो हाडलेलो एपार आमी पिड्ड्यार करून भायर उडयला हां पयलीं कितें सांगलेलें स्टार्टींग तुमकां आपयलेलें तेन्ना कांयच सांगूंक नासलें डेरेफेतूच सांगलें तुमकां आमी सदांच्या भाशेन फुलां पहिल्या नोयनाक येयले आमी हां सदां भाशेन हां देरापे येतात धरून तिगांनी भितर उडोवंक लागले हां हय बायलांकूय उडयले आमी मागीर तुमकां कार्डा कर सांगलेलें न्हू पंचायतीन मागीर तुमी कार्डा करून सुद्दां तुमकां हां पण कितले लोक आहा तुमी फुलां विकपी आयज हां तुमी एक्सपोजिशन कमिटीक मेळ्ळेले जे आतां कमिटी आसा तेंची एक्सपोजिशन हांगासर मेळपाकूच दिना आमी बारूच रावन गेले आमी बेश्टे आता येता आता पेतलो आता आमी रावन सकाळची फुडें येता आनी सांजची बी वयता हिंगाच आसता हां हां ओके आम्ही अंगवण आहे आता इथली म्हणतात ते 5,000ची अंगवण आता आम्ही सो ह्या पावटी कोणाकूच भावूक आहा तेंकां हां आणि आज 4 दीस आमकां म्हणतात तसं दवरून फायनल करून आम्ही आता येयल्लो आसा आता तेंच्यांनी कितें करपाचें आतां आमचो माल इतलो बरें कितें करपाचो आनी काय फादरान आणि अजून तर पुलिसान आमची दाद घेवपाची अशी आमी आज तुमच्याकडे आज विनंतीन मागता ते ह्या हेतून ह्या ओल्ड गोवाच्या फेस्ताक आमकां विकपाक दिवपाची इतकीच आमी तेंच्याकडे मागणी करता इतक्यान आमी तेंच्या कडेन हात जोडून आमचो नमस्कार आहा ताका आज आमकां दिवची इतक्यान आमी मागता बरं आणि वर्सात आम्ही आज म्हणतात जवळ आम्ही म्हणतात तसे आज म्हणतात 50 वर्सात झाली असे म्हटल्यार तरी हरकत ना असे आम्ही आता रिती रिवाजी प्रमाणे आम्ही इतली वर्सां आम्ही ह्या करता ते आमकां म्हणटा तशें ह्या वर्सा आमकां जेजू सकल काडलो म्हणून तशें आमकां आजून पर्यंत आमकां अलाव करूंक ना तेंच्यांनी अलाव करूचो इतक्याच आमी तेंच्या कडेन मागता पण हांव ह्या पार्टी हेचेर हें कांय करना हेचेर उलोवपाक म्हाज्यान हें जायना कित्याक काल मिटींग हेची एक्सपोजिशन कमिटीची मिटींग जाल्ली आनी तेंच क्वेश्चन एकोड्यान मिडियान एकोड्यान घातलेलें आमच्या हिंचो आमदार आहा राजेश फळदेसाय तेणें तांकां सांगलेलें योग आपूण हेचेर कितें काळजी घेतलो आनी 2 दिसां भितर हें सांगतालो म्हणून
बेस्ड ऑन हीज से हांव योग सांगूंक कोत्ता जे कोणें प्रोविजन केलां ना केलां वो कित्याक लागून बंद दवरल्या योग एक्सपोजिशन कमिटी जाणा आनी चर्च ऑथॉरिटी जाणा हेचेर म्हज्या आमच्यांनी और एज अ सोशल एक्टिविस्ट म्हज्यान हेचेर कांय डिसिजन घेवपाक जाय. ऑथॉरिटी म्हणटा पळय ते ह्या पावटी पळय घेतलेल्या कोणें एक्सपोजिशन जी कमिटी आहा न्हू दीस पीपल हॅव टू गो टू द एक्सपोजिशन कमिटी इंस्टेड ऑफ गोईंग एकोड्यान आमच्या हिंगा वयतात एकोड्यान वयता पंचायत कितें आहा एक लोकल बॉडी पंचायतीन आपणाचें कितें फॉर्मेलिटी आहा ती करून दिली एवरी इयराची फॉर्मेलिटी कितें आहा पळय ती दिली पूण ह्यो कितें आहा जे ह्या पावटी पळय हें घेतलां 45 डेजांचें एक्सपोजिशन आहा पळय तेचेर म्हज्यान कांयच उलोवपाक जायना तेंचो प्रोटोकॉल ते जाणा. संदेश बाब तुम्ही कितें म्हणूंक सोदता? आता इतली वर्सां प्रमाण इतली वर्सां तो धंदो करता जाणटे लोक पळयता कितले वयाचेर आयज धंदो करप तें आमकां बरें दिसता पळोवंक तरी वायट दिसता न्हय हे पारंपारीक वर्साचो धंदो आसा न्हू तो करूंक दिवचो आनी तांकां न्याय दिवचो आनी कांयच उलयना. कितें म्हणटा हां हां पयलीं येवन वचून जाम पडली जालें फुलांवरी पेड्ड्यार धंदोय पेड्ड्यार आमचो जायना सगळी तेचेरच आमचें पोट न्हू तेचेर आमी कितें तरी करता आनी पोट भरता न्हू. पण अजून पण आमदारांनी आपल्याच्या कानार घेतला. नाक घालूंक जाय कोण गळो घालूंक जाय आमी हे कशें दितले तांकां चोरी हें कांय आमचे कडेन दिवंक जायना आमी कशें दितले. आतां आमी वेर फेस्ताक वयता खंय वयता एक कोलवा वयता ते आमी डायरेक्ट विकता कितें बाबा म्हाका अमकें जाय आमचे योग आतां योग हें जाता आतां योग बिजनस म्हणटा हेचेर जायते डिपेंडंट आहा म्हणटाय ते पूण जेन्ना पळय ऑथॉरिटी तेणी योग हें केलां विजीन केला ओ ना केला आनी ऑथॉरिटींक तर हें तर बसना जायते आसा सेक्युरिटी मेजर्स आसता डॉक्टरेट आसता कितें आसता बेस्ड ऑन दॅट तेजेर केला नाल्यार दे विल नॉट एक्सेप्टेड न्हू. आतां खंय थोडे दिसना की इतली वर्सां जे तें पळोवन फुडें सगळें कितें आहा पळय तें बंद केल्लें आसा सिट्युएशनूय आसता न्हू. संदेश बाब तुमी कितें अपील करपाक सोदता? ना तांकां न्याय दिवचो असो म्हाका तर दिसता आनी कित्याक इक्वल रायट सगळ्यांक मेळचो सगळे जाण हिंदू भाव क्रिश्चन भाव मुस्लीम भाव आमी एकवट रावन काम करता आनी तशेंच आमी आमची सगळे जावन एकवट रावन आमी हो जो आमचो एप्रील दाखोवपाक जाय आमी एकूच आसा म्हणून आनी आमी सगळ्यांक न्याय दिवपाक जाय. आमी कितें बाकीच्यान कांय मागिना एक बारीक समाजाच्या खातीर बारीक लोक आसा तांकां मातशें बारीक धंदो करपाक दिवचो आनी कांयच उलयना जाता इतले बेगीन तेंचो पळय थोडे दीस उरला आमी म्हणटा 15 दिसूच दिया तांकां आमी कडेन आमी कांय मागना 15 दिसूच दिया स्टार्ट टू आय टील डेट आतां जेवंक ना तरी ती थोडी जाण ती उपाशी रावल्ली